शेट कितें आसा बरें साजीचें आय थिंक बरें साजीचें कितें त्रास ना खबर ना कितें कितले टायमान वाट येयलो कळ्ळो सुद्दां ओ तर सगळ्यांक योगार एका नव्या व्हिडिओचेर सत्यम भावा कित्याक मारता रे सत्यम भाव मारपाक लागलो पयलींच आनी तुमी पळोवपाक शकता म्हाज्या फाटल्यान सीन पळया तुमी हांगा म्हाज्या फाटल्यान एक नंबर सारको बिचार येयल्ले आसा परत एक फावटी आनी ते सुद्दां आमी येयल्या तांची सेकंड फावट आनी ही आमची सेकंड फावट आसा तांची आनी प्रज्वल माम बी सो थंय आसा दिश्टी पडटा खबर ना म्हाका ते थंय रावले आनी आमी इतले आसा पळय तुमी पळोवपाक शकता सत्यम आहा प्रजय आहा आनी स्वयं तुमी आयसून दाद म्हणपाचो बिकॉज स्वयं तो मातसो व्हड जालो ना रे 18 वर्सां जालो तुका जावना तर आमी आतां गरोवपा येयले आसा आनी आमी गरोवपाचो प्लॅन केला थंय सगळं वचपाचें गरोवपाचें सुकती आसा सद्या तरी पूण फाटल्यानच्या पळय कितलो व्हड मावंटन तो भरपूर व्हडलो आहा कळ्ळें तो आमी फर्स्ट क्लास करता सत्यम आपल्या रॉड सेटअप करपाक लागलो आसा ओके हांव बी मागीर रोड सेटअप करता थंय सुंगटां हाडले आमी ओके सो तुमकां पळयता कशें ते थंय करतले तो थंयचो व्हिडिओ खबर ना तांकां नुस्तें कितें लागत जाल्यार काडपाक पडटलो नाजाल्यार हांगा कितें लागत जाल्यार हांव तुमकां सिस्टमॅटीक दाखयता ओके वच आनी जबरदस्त पडटा तेव्हा हांगसर फर्स्टच कास्टाक तुमी पळोवपाक शकता हें आमगे नॉर्मल नुस्तें सदांचें तूं खाता मरे का हा सत्यम खाता सत्यमान पयलीं तें पळय नुस्तें काडल्या फर्स्ट कास्टाक ओके सो उजवाड काड पडना बट तें कितें म्हणटा म्हाका खबर ना तें काड रे काय कशें थंय पडटलो दाखयता हांगसर हांव येयल्लो कास्ट करपाक आनी तुमी शकता हांगा पळोवपाक तुमी झूम करून दिसता ही खंय तांती दिसता एग्स खबर ना म्हाका कितें खूब आसा हांगा बेश्टे आल्गे म्हणून बीन खबर ना म्हाका ओके सो फर्स्ट कास्ट करया आमी मोबायल हांगा लावन कास्ट करपाक म्हाका पयलींसून भंय दिसता दारां बदलली ती ओके सो हांव म्हाजो करता फर्स्ट कास्ट गरी घुसपली पळया कशें ते ओके ब्रेड अजुनूय ऑर्डर केल्लो अजुनूय येयला म्हागेली 1 तारखेक पावपा दिसता सो हांगा मारून पळयता स्ट्रेट ओके सो फर्स्ट क्लास केल्लो आसा म्हाका खबर ना कॅमेराचेर काय म्हणून पळयता मेळ जाल्यार तुमकां दाखयता ओके तर प्रोजेक्टाचून पळोवपाक शकता हिरो जाला काबा कितें रे सुंगट गेले खंय गेले आनी एकूच नुस्तें जालां आसा आमकां आनी सद्या ब्रेड मारलो आसा सॉरी रॉड मारलो आसा आनी हांगासर आमी घुसपता अजून आमी आतां सेटलमेंट अजून जालो ना आमगेलो सो आनी प्लेसीस ट्राय करून पळोवपाक जाय थंय फातरां सगळ्यांक सुकती बी जाल्ली आसा सो प्रॉब्लम जाता ओके सो पळय तांकां खबर ना कितें लागता तें तुमी पळोवपाक शकता थंय आसा ते फातराचेर आसा आनी आमी हांगसर सो आमकां ते सायडच्यान कांय लागूना आनी बायट नासलेलो एकूच आसलें सत्यम बारीक नुस्तें सो आमी आतां प्लेस चेंज करता आमी आतां तुमी पळोवपाक शकता हे सगळें तळप काडून आमी ते सायडच्यान वयता सो मातशें रिस्क आसा ते मुखार गेल्ले आसा आनी म्हाजे कडेन नुस्तें आहा आनी रॉड बी आसा सो असो वयर चडटा तुमकां दाखयता मागीर ते सायडीचो व्यू पळोवया कसो आसता ओके सो पळया तूं वयर चडपा पडटा अशें करून सो तर आतां आमी ते फाटले सगळे क्रॉस करून ते थंयसर वयर रावल्या प्रजय आनी स्वयं आनी सगळे क्रॉस करून आमी अशें पावले आसा मावंटन पळया पावरफूल दिसता आनी तुमी हो व्यू पळया आतां उदक सारकें लागींच सत्यम हांगसर लागीं करता म्हणटा पूण आनी तुमी पळोवपाक शकता हे सायडीच्यान आतां हे सायडीच्यान केन्ना येवना आसलें पावरफूल आसा उदक बरें आसा अशें ल्हार मारना अशी आनी सनसेट सारको पावरफूल मेळटा आमकां थोड्या टायमान ओके सो हांगा करून पळयता ह्या प्लेसीचेर आनी पळोवया आतां हांगा ह्या प्लेसीचेर कितें मेळटलें आमकां बायटा रे ओके सो फायनली म्हाका एक बायट येयलो आसा पळोवया कितें आसा जाल्यार बायट येयलो आनी एक बायट येयल्या शेट कितें आसा बरें साजीचें आय थिंक बरें साजीचें कितें त्रास ना खबर ना कितें कितले टायमान बायट येयलो म्हाका कळ्ळो सुद्दां यस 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 तुमकां पळोवपाक शकता हांगसर म्हाका खबर ना नांव कितें ना तुरे आनी हें नुस्तें हांवें हेजेर तेंगे रील घास मारता हें म्हणल्यार जात लागल्या जात बरें आहा सो हें मागीर एक सामको पांडू रे काट रे आनी तुमी पळोवपाक शकता कलर्स पळय कलर्स ताका तुमी सारकें एक्झॅक्ट
बरो बायड येयलो दी खबर ना हें पयलां हांवें नुस्तें बट तें कितें म्हणटा म्हाका खबर ना सो तुमी पळया तांकां कितें रे सत्यम आवय पळया सनसेटाचेर कसलें दिसता तें कलर्स पळय तेजे एक नंबर सारकें एक नंबर नुस्तें कितें तें खबर ना म्हाका तुमकां कितें जाल्यार खबर आसल्यार मातशें प्लीज कमेंट करात जबरदस्त सायज आहा बरी आहा रे फायनली तानशेर म्हणून ओके सो हेका हांव काडटा ओके तर सध्या तरी आमी रावले आसा तुमकां खबर ना म्हाका तुमकां म्हागे आवाज जाल्यार बिकॉज वार चड मारता सत्यम गेलो थंयसर कुल्ली धरपाक तुमी पळोवपाक शकता थंय कुल्ली आसा खंय एक सनसेट पळय म्हाज्या फाटल्यान आचरा हय पळोवपाक शकता तुमी पावरफूल सारको सनसेट चालू आसा एक सायडीच्यान आनी आमी हांगसर बसले आसा स्वयं थंय बसलो आसा तसो जो प्रजय वयर कितलो नाटक करता सत्यम थंय कुल्ले गेला आनी रॉड मारून दवरले आसा सध्या तरी आनी सध्या तरी हांगा इतली बरो वार मारता थंड सारकें चिल करपाक बट मेरे कुल्ली हां कुल्ली अजून एस बट मेळना ओके आमचे फिशींग चालूच दवरतले आमी सध्या तरी अजुनूय डे लायट आसा तितून भितर उडोवं नाका हय तेका रस्ट येतली ओके सो मुखार पळोवया नुस्तें कितें आनी मेळटा जाल्यार ओके तरी तुमी परिस्थिती हांगसर पळोवपाक शकता नुस्तें हांवें काडलें पळय उदक दाखयलें तें नुस्तें जितें जाल्लेलें हें पोंडा भितर सोडलेलें आनी त्या पोंडा अशें जालें की तें नुस्तें सामकें गेलें भितर आतां दिसता म्हळ्यार पोंडा तें उदक घालून तें सगळें काडटा आनी तेका पळय घोल आसा ती तळपान भितर गेलें म्हाका कितलें आसता खबर ना स्वयं हांगसर उदक काडया म्हणटा पळय सगळें हांगा रावल्या पळय सिस्टमॅटीक टॉर्च सामकें आसा ते सायडीच्यान आनी तें नुस्तें गेलें भितर आनी तें जितें हांवें कांयच केलें नासलें बरें पोसलें तेका 2 मिनटां खातीर आनी पळय चालू आसतलें मेळटा तुमकां नुस्तें मेळ जाल्यार ओके आनी रॉड थंय एक सत्यावन मारला हांवें एक हांगा मारला सनसेट चालू आसा देवप सो बेगीन करपाक पडटलें फायनली आमी तें नुस्तें आतां काडलो आसा ओके सो तेजें आमी करता सिस्टम आतां आनी प्रजय सनसेट जालो ऑलरेडी काळोख जातलो दिलो वायट दिसता आतां ओके आतां पळया आतां कितें मेळटलें आमकां हें काडलें आमी आतां फायनली सद्या आमी घर पावले आसा आनी तुमी पळोवपाक शकता इतली सद्या नुस्तें जालें आसा आमचें तुमी पळोवपाक शकता कितें जालें तें पळया तुमी इतलें नुस्तें सद्या जालें आसा आमगेलें ओके जबरदस्त सायज म्हणल्यार खबर ना म्हाका कितें म्हणटा उरती तुमी पळोवपाक शकता सायज आनी स्वयं पळय चॅम्पियन मरे किंग घालून सत्या तसो सागरा सांगना आनी सद्या तरी व्हिडिओ थंय काबार करपाक मेळना रोडाचो अर्थ रे ओके सद्या इतलें जालें थंय व्हिडिओ काबार करपाकूच मेळना म्हाका बिकॉज चड लेट जाला आमकां आनी येवपाक पडलें गडबडीन आनी सद्या तरी हांगा व्हिडिओ कवर करता तूं नुस्तें पयलें आसतलें कितें जालें तें आमगेलें सो आमी पावले घरा आनी नेक्स्ट पळोवया मुखार कितें आसा तें आनी कितें करपा रे कितें करपा तें खबर ना तें आमी प्लॅन करता सद्या आतांच पावले दोळे सांगे दोळ्यान 2 मूस केले म्हागेले सद्या आमी आसा आमगे पुलार ओके सो व्हिडिओ हांगा कवर करता सो प्लीज चॅनलाचेर सबस्क्रायब करा तसोच व्हिडिओ लायक करा आनी शेअर बीन करा तुमकां मेळटा रोकडो न्यू व्हिडिओचेर तर बाय